एक ओस्तोरी असली काजाच्या दुसऱ्याच वर्सा तिचो गोळकार सरण पावलो. सोडून तिच्या कुसवेन एक ल्हानसो बालसो भुरगो. ती ओस्तोरी चड शिकिल्ली नासली आनी तिका जाय त्या वेळार कोणेच तिका आदार दिवंक ना. ह्या परिस्थितीन तेणे हिम्मत सोडूंक ना, देवाचे शीण करूंक ना, पूण लोकांक सांगलें आनी लोकांच्या घरांनी काम करूंक लागली. हे चिंतून की हांवें म्हाज्या पांयार उबें रावंक जाय, म्हज्या ह्या पुता पासत, म्हज्या ह्या ल्हान बालशा पासत. कित्याक एक दीस होच भरवंसो आसलो, म्हजो हो पूत वाडटलो आनी व्हडलो जातलो. आयज म्हज्या लागीं कोणूच ना, पूण म्हजो पूत म्हजे सांगाताक उबो रावतलो. म्हणून ती घरांनी सकाळीं उठोन ते सांजे पर्यंत आपल्या पुताक आपल्या बऱ्या शेजारी लागीं दवरून लोकांची भासणां घालताली, लोकांची कापडां धुयताली, लोकांचे वावर कोत्ताली, सांजे घरा येताली. हात दुखताले, पांये दुखताले, घरां भोंवनी. आनी घरां येतच कितें म्हणनाकी, हे म्हणून आली पुता म्हाका आतां बेजार करूं नाका, म्हाजेशी धांवोन येनाका. पूण पूत धांवोन येतालो तेन्ना ती कितें करताली, आपले हांस विस्तारली आनी पूत धांवोन येता पुताक वेंग मारताली, तेजो उमाव घेतली, आपलें दूख विसरताली. कित्याक तिचो पूत जावन आसलो तेजो दर्यो, तेजो आपूत जावन आसलो तिचो आदार. कित्याक तिका भरवंसो आसलो. त्या भरवशान ती जियेताली, त्या भरवशान ती वावर कोत्ताली. पूण जेन्ना हे म्हज्या जिवितान जाता वा तुज्या जिवितान जाता तेन्ना तूं आनी हांव कितें म्हणटा? हो खंयचो खुरीस, खंयच्या पातकाची हो खुरीस हांव उखलतां? म्हज्या पातकाची वा म्हज्या गोडशाच्या पातकांची हो खुरीस म्हाका उखलूंक पडटा? तिणें केदींच म्हणूंक ना, पूण तो खुरीस तिणें आपल्या जिवितान उखल्लो, कश्ट केले, दूख काडलें, पूण केन्नाच रडोंक ना. हांव कित्याक सोम्या की हांवूच तुका मेवल्ली हें दूख दिवपाक. तें जेजूक धरलो. आयच्या जाल्यार आमी आयकलां कितकोन पायलटान ताका साल्वार कोण प्रयत्न केलो, पूण ते कडेन जावंक ना. म्हणून ताका जर्मन मानून तेणें ताका कुर्सार मारूंक अधिकार दिलो, सत्या दिली. जेजूक जर्मन मारल्या उपरांत ताका सारको धडायलेलो, ताका ओळखोंक येयना आसलेलो तो मनीस हो जानवर म्हणून. ते मांसाचो कुडको कसो तो उमकतलो, तेज्या शरिरान ताका ताकद नासली, शक्ती नासली, पूण ताणें हिम्मत हारूंक ना. आनी तेन्ना तेज्या आंगार तो खुरीस दिलो की ते वेळार एक किरमिदार ताका कुर्सार खिळायताय ताणें आपलो खुरीस उखलून व्हरोंक जाय आसलो. आनी जेन्ना जेजून तो खुरीस तेज्या खांदार दिताले ताणें कितें केलें आसतलें? तेन्ना तो भुरगो त्या आवयच्या कुशीन आवयन कितें केलें? हात विस्तारले, वेंग मारली. तेच भाशेन जेजून म्हाका दिसता आपल्या खांदो विसरलो, तो घायलेलो खांदो, धडायलेलो खांदो ओरतून घाये पडलेले आनी तेच खांद्यार तेणें तो मोगान तो खुर्साक वेंग मारली. मोगान त्या खुर्साचो उमाव घेतलो. तो जाणो आसलो तो खुर्साची वाट सोंपी आसची ना, कश्टांची वाट, दुखाची वाट आसतली. तरी आसतना तेणें त्या खुर्सार वेंग मारली, खुर्साचो उमाव घेतलो. कित्याक ती जाणा आसली तेज्या बापाची खुशी, बापाक जाय आसलो ताणें तो खुरीस उखल्लो. तेणें उखल्लो तो खुरीस न्हू, भराडीक आसलो, वजन आसलें, पूण तो खुर्सार तेणें उखल्लो. तेणें तुजे आनी म्हजे पातकाचे ओझे आपल्या खांद्यार घेतलें. कित्याक ताका जाय आसली तुवें आनी हांवें साल्वार जाल्ली, तुवें आनी हांवें पोत्यान एक फावटी बापा ताई एक जाल्ली. म्हणून ताणें तो उखल्लो. तो तयार आसलो ती वाट चलोंक कश्टाची. केन्ना तुजे आनी म्हाज्या जिवितान कश्ट येतात, कितें करता हांव? कित्याक हांवच तुका सापडली, दुसरो कोणूच तुका दिसती पडना? हांवच कित्याक? पूण जेजून म्हणूंक ना,
आणि त्याच भाशेन आदल्या लेका रात्री ताका धरच्या आदी जेजू जाणाचो ही वाट सोंपी म्हणून तो रातभर मागणें कोत्ता त्या गेटसेमनीच्या मोळ्याक कितें मागता पवित्र पुस्तक वाचात ह्या दिसांनी पळय कितकोन जेजू थिंगा मागणें कोत्तालो आमकां सांगता तो दिमेर पडलो जमनी सरपडलो तो थरथरलो म्हणटा आनी ताका जावं तरी बापा लागीं कितें मागतालो बापा म्हज्या बापा तुज्या लागीं जाता जाल्यार ही काळस म्हाजी वयली काडूंक व्हर पूण म्हजी खुशी न्हू तुजे खुशी पूण ताका कांयच जबाब मेळोंक ना बापान कांयच म्हणोंक ना कांय ना बाबा हांव तुज्या ताका कांयच उत्तर ना त्या उगीपणान जेजून ओळखून घेतली की आपल्या बापाक जाय आपल्या सर्गीच्या बापाक आपल्या मोगाच्या बापाक जाय हांवें ती वाट सोडलेली वाट खुर्साची म्हणून जेजून मोगान कुशळकायेन जायना आसले चलोंक जायनासलें आमी ते खुर्साची वाट करतना आमकां कळोन येता कितें जेजू 3 पावटी पडलो पूण पडोन थिंगाच रावना म्हजें कितें जातलें तें म्हणोंक ना पूण उठलो आनी चलोंक लागलो हीच वाट तुका आनी म्हाका चलोंक देव आपयता जेजू आपयता म्हूण ताणें ताज्या शिश्यांक आदींच फुडें सांगलें जेन्ना पेद्रो म्हणलेलें पेद्रो तांकां विचारलें आपल्या शिश्यांक कोण म्हूण लोक म्हणटा हांव जाण आसा आनी तेणी म्हणलें कोण प्रवादी कोण बाकणार कोणें म्हणलें जेरेमाया प्रवादी कोणें म्हणलें जुआं बावतीस सोंपें जबाब न्हू दुसऱ्या विशीं सांगोन सोंपें न्हू होय की ना हॅलो आपल्या विशीं पूण तूं कितें म्हणटा हांव कोण तें सांगूंक अशें कठीण पडटा पूण पेद्रोन जबाब दिलो तूं जावन आसा क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून आनी ताका जेजून शाबासकी दिली की मनशापणाने जबाब दिवं ना पूण बापाच्या आत्म्या वरवीं हो जबाब दिला आनी पेद्रो चिंतलो हांव आतां जेजूक वळखता हांव सगळ्या जेजू विशीं जाणा पूण जेजू तांच्या लागून तांकां खरी शिकवण दिवंक जाता म्हाका जेरुसलेमाक वचोंक जाय थिंगा म्हाका उंच अधिकारी आतां काल कोस सोसूंक जाय मरण सोसूंक जाय पूण तिसऱ्या दिसा हांव पुनर्जीवन जातलो आनी तेन्ना पेद्रो कितें म्हणटा तोच चिंता आतां म्हाका हांव सगळ्यांक जाणा जेजू फुड्यान चलोंक जाता केदींच तुका जावंक हांव दिवचो ना हांव तुका केदींच कोस सोसूंक दिवचो ना हांव केदींच तुका खुरी सुकूंक दिवचो ना हांव केदींच तुका मरण दिवचो ना आनी जेजू कितें म्हणटा फाटल्यान सर सैताना तुजी चिंतना देवाची चिंतना न्हू तुजी चिंतना मनशाची चिंतना तूं मनशा भाशेन चिंता देवा भाशेन चिंता देवाच्या कुशी आड तूं वेता आनी हेच तुका तेजे उपरांत आमकां सांगता जरी तुका आनी म्हाका आयज तुज्या लागीं आनी म्हाज्या लागीं जेजू उलयता आनी कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका जरी तुका म्हजो पाटलाव करूंक जाय जाल्यार कितें उखल तुजो खुरीस सदां काल नुस्ते बरो शुक्रार दीस नुस्ते गुड फ्रायडे दिसा पूण सदां काल तुजो खुरीस उखल आनी म्हाज्या पाटल्यान ये जशें हांवें उखल्लो तो खुरीस आमच्या पातकांचो वराडी खुरीस मोगान कुशळकायेन हात विस्तारून तो तुका आनी म्हाका आपयता आमचो सदांच आपलो खुरीस घेवन हांवें म्हाजो खुरीस उखल्ला म्हणटा तो पूण तुमचो जण आमकां जण एकल्याक आपोवणें आहा आमचे जण एकल्याचे खुरीस उखलून व्हरोंक आनी कितें खुरीस जावन आसा हे आमचे जे आमचे सदांकाळच्या जिवितान आमी अनुभव करतात जावं तो म्हजो घरकार सोरो पिवन येता म्हाका त्रास दिता ओखूय ताका मोगान सोंसणिकायेन मोगान ताका बदल म्हूण नाका दीस रात सगळ्यांक संवसाराक सांगूंक भोंवनाका कितें सांगू तुका म्हजो घर हिंचो पातकाचो खुरीस म्हाका सांपडला म्हणून हांव नको दीस रात पियेता जेवंक सुसेग ना भुरग्यांक मारता मोगान ताका तुज्या उतरा वरवीं न्हू पूण कोण बऱ्या उतरा वरवीं ताका बदल तुजी आवय तुका त्रास दिता बापूय त्रास दिता घरकार त्रास दिता भयण एकामेकाक दोनूय त्रास दिताला आमकां आपयला आमचे क्रिस्तांवचे मिसांव कितें जावन आसा लोकांक बेसांव घालूंक आमच्या दुस्माना पासत मागोंक जे आमकां वायट करता तेंचे पासत तेंचेर बेसांव घालूंक न्हू शिराप घालूंक आयच्या दिसा जेन्ना आमी पवित्र हापट्यान भितर सरल्यान
मागुया देवा लागीं दी आमकां जण एकल्याक आमी आमचे खोरीस उखलूंक आमी जाणात आमचे जिवन कितले खोरीस आसत ते आनी जेजू आमकां कृपा दितलो जेजू आमकां घोटाय दितलो जेजू आमकां बळ दितलो तेजे भाशेन मोगान आमचे खोरीस उखलूंक आनी येवशी आमी जातली खोरी साक्षीदारां जेजू क्रिस्ताची न्हूच आमच्या उतरांनी तुमकां आमच्या मागण्या वरवीं पूण आमच्या कोन्या वरवीं जावन दी हेंच आमचे मागणे आयच्या ह्या दिसा ह्या आमच्या जेजू लागीं जेणे उखल्लो आमच्या पातकांचो भार